फाल्यांच्यान कोंकणी भाशा मंडळाची सर्त सुरू जाता. काळयो सांगपाची सर्त आख्या गोंयभर. आनीक सद्याक तरी विशालकायेची गजाल म्हणटा ती सुरवातेक जे चालू जाला दर एका इस्कॉलांनी सेंटरांनी जे चालू जाला 5,000 अदीक भुरग्यांनी नोंद करून गेल्या. कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत शेणेगोंय वा कथामाळ हाची ही 25वें वर्स आमी मनयतात. हो रुप्या महोत्सवी उत्सव आमचो फाल्यां केंद्र पातळीर जातलो. ह्या वर्सा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी 20 केंद्रां आसात आनी ह्या 20 केंद्रांनी सकाळी आनी दनपार अशा 2 वेळाचेर ही कथामाळ जातली. ताचे पयलीं आमी गेल्या म्हयन्यात पत्रां धाडिल्लीं शालेय पावड्यार सगळ्यांनी ही सर्त आयोजीत करची आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनी फाल्यां आमी अपेक्षीत करता की ही संख्या वाडटली, कारण हें आमचें 25वें वर्स आनी आमी ताचे खातीर खाशेले प्रयत्न केल्ले आसा. ताचे मागीर निमणी फेरी आसा सर्तीची, ती जिल्लो पावड्यार जातली आनी त्याच दिसा राज्य पावड्यार जातली. ती 16 ऑगस्टाक आसतली. आमचे हांगा बोर्दा जे आसा मल्टीपर्पज महाविद्यालय आसा पळय थंय जातली. आनीक त्या समयाचेर मुखेल सोयरेमण FM रेडिओचे कथाकार कथाकथनकार निलेश मिश्रा मुखेल सोयरेमण हाजीर आसतले. ह्या वर्सा आमी खाशेल्यो अशी तजवीज केल्या की आमचें डॉक्युमेंटेशन खंय तरी कमी जातालें. आमी करतालीं पूण हे फावटी मँगलोरचे daiji.com हांचो पंगड येतलो जे तांचे चॅनलाचेर हे रिकॉर्डेड काणयो आसात ते ताचे प्रक्षेपण करतले. त्या भायर स्पॉटिफायाचेरूय काणयो ऑडियो रुपान येतल्यो. तशेंच हांगचे स्थानीक चॅनलांनी आमकां अप्रोच केल्ले आसा आनी तांचोय बी प्रयत्न आसतलो ह्यो काणयो रिकॉर्ड करून तांच्या चॅनलाचेर घालपाचो. कथामाळीक आमी कथामाळीक टॉपीक दिना. जशें गोंयाची दुसरी कथामाळ जी साने गुरुजी ते प्रत्येक वर्सा विशय दितात, पूण आमी तो दिना, कारण आमकां तो आमचो अणभव आसा की ती मॉनिटरी जाता. एक खंयचो विशय दिलो जाल्यार ती सीमीत आसता. प्रत्येकाक ती मोकळीक आसतली की तांकां जो विशय आवडटा जो भावता ताचेर काणी सांगपाची. पूण आमी अपेक्षीत करता वयोगटा प्रमाण जे तांचो सूट आसा ते काणयो सांगच्यो. आमी ह्या कथामाळेचेर पयलीं सुरवेक जशें शिक्षकां खातीर कार्यशाळा दवरता. तातूंत आमी म्हणजे 300-400 टिचर शिक्षक कार्यशाळा करतात, कार्यशाळेक हाजीर आसता. तेन्ना कसले तरेचे कसले तरेचें साहित्य अपेक्षीत आहा हाजे विशीं तांकां जाणीव करून दिता आनी कथा तंत्र आनी मंत्र ह्यो गजाली विशीं तांकां म्हायती करून दिता. पयलो गट आसा तो 1ली ते 4वी ताका 2 ते 4 मिनटां. मागीर दुसरो गट आसा 5वी ते 7वी तांकां 4 ते 6 मिनटां आनी मागीर व्हडलो गट आसा ताका 8 मिनटां. अशे तरेचो वेळेचेर टायमींग आसा. ह्यो कथा आवय बापूय आदार दितात बरोवपाक, शिक्षक बरोवन दितात, भुरगीं ग्रंथालयां वचून लायब्ररीन वचून सोदून काडटात. कोंकणीचे फामाद लेखक जे आसात तांचे कथेंतल्यान कल्पना घेतात आनी एडॅप्टेशन करून आनी आपुणूय रचून ह्यो कथा सगळी सादर करतात. आनी हे ते व्हडले जाता भुरगीं वाडटा तेन्ना तांकां बऱ्याक पडटा. ह्यो कथा सांगता तेन्ना आपशींच ती संवय येता आनी कॉन्फिडन्स येता. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच आउट. ऑफर कुपन कांय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले.